जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वखाणी तुका क्रिस्ता. मुगच्या बाबा पयली न्हू आज तुमी कित्याक आयले हांगा? फादर, आज आमकां पयलीं जायते दिसा फाटीं एक मॅसेज आयलोली आमचे मीस म्हणून लिजन ऑफ मॅरीचे वांगड्याचे मीस. ताका लागून आमी आयल्यांत. बरें, हे कारणान लागून आनी कसलें इंदेसांव घेवन तुमी हांगा आयल्यांत? With this intention, have you come with another intention in your mind? हो जागो पवित्र जागो, ह्या जाग्यार शक्ती आसा. आनी आमी जाणात भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराची कूड हांगा आसा, ती आमकां ओडून हाडटा. हांव मागीर सांगतलो कित्याक तें. आनी कोणें तरी दिमी घालून जाता ताणें, दिमी घालूंक जायना ताणें, जाचे लागीं दिमी घालूंक जाता ताणें घरा लागीं दिमी घालून हे सुवातेर येवन हांव म्हजें जिवीत भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरा भाशेन करतलो आनी जेजूचो पाटलावदार जातलो म्हूण कोणें तरी म्हणलां. आदवराच See, sometimes we just take everything for granted. I am there to organize, I am there to preach, I am there to celebrate Mass, I am there to do this and that. But what about my passionate desire? What about my desire? What about my intention for the Mass? So, जरी तर आमकां हो पॅशनेट डिझायर ना जाल्यार ही कितली तूं नोयना कोर, हिंगा तूं वर्साच्या वर्सा यो आनी दिमी मार आनी कितें कोर, केसो सुद्दां जावचो ना. द फर्स्ट इंटेंशन इट शूड कम इन युअर मायंड इज इन युअर डॉमेस्टीक चर्च. कित्याक तूं तुजे पवित्र सोबेनचो डॉमेस्टीक चर्च तुज्या घरांतल्यान भायर सोदता हांगा येवंक. सो एवरीथींग, ऑल द प्रेपरेशन स्टार्ट्स फ्रॉम युअर फॅमिली, फ्रॉम युअर हावज. ते आमी करता जाल्यार सल्यूट. तर आयचो विशय आमकां जेजू भाशेन समाजाचे देगीक आसलोल्यांक काकूत दाखोवया. देवान मनशाक आपणा सारक्याचो, आपणा सुरवायचो रचला. देखून ही काकूत दाखोवपाची आमच्या सगळ्यांच्या जिवितान आसा. कोणाक एक्सिडंट जाता तेन्ना आमी काकूत दाखयता, घोडी वचून हेल्प करता, थोडी जावन मागणें करता. वो कोणाक पिडा जाता, मारेकार पिडा जाता अचानक, तेन्ना वचून आमी ताची सगळें काकूत दाखयता. जेन्ना आतांची आमची जाणटी आवय बापूय आसा तांकां भुरगीं सांडटात, ती रोडटात, तेन्ना तांची सगळें आमी काकूत दाखयता. मागीर आमी अनाथ भुरग्यां सगळें काकूत दाखयता. स्पेशल ऑटिस्टीक आमी पळयलें जाल्यार सो आमी काकूत दाखयता. हें आमच्या सोयिंबांत आसा. बिकॉज वी ऑल, इरिस्पेक्टीव ऑफ द रिलीजन, आर बीन क्रिएटेड इन द इमेज एंड लायकनेस ऑफ गॉड. आमी जनवरां सगळें देखून काकूत दाखयनाय, सृश्टी सगळें देखून. आतां सृश्टी कातोत्तात, मये कोत्तात म्हूण कितले आमी मोर्चा काडटात. तर आमी नेचरा सगळें मर्सी दाखयता. पूण क्रिस्तांवपण हाचे कोण ओदीक, क्रिस्टियनिटी शोज मोर दॅन दीस. जो कोण म्हाका दुखयता, जो कोण म्हाका आलोयता, जो कोण म्हाका रोडयता, जो कोण म्हाका म्हजेर बोगलांड्या घालता, जो कोण म्हाका मोर्दाचें फोर्मण मारता, जो कोण म्हाका नाकारता, ताचे सगळें हांव काकूत दाखयता. आनी इतलेंच न्हय, जेन्ना असलीं मनशां ओदीक तांकां कोणी एक्सिडंट जाता, वो ती बरी ना जातात, वो तांकां आनी कितली अडचण आसता, तेन्ना हांव तांचे चडशीं पयलो वेता. ही जावन आसा क्रिस्तांवपणाची काकूत, जी आनी हुंयच्या धर्मांत आमकां मेळची ना. Even when Jesus, when he was suffering on the cross, when he was carrying the cross, he shows mercy to the women of Jerusalem. मुस्कुलसार म्हणटा बापा तांकां बोगोस तेन्ना कोण ते कितें करता, ते काकूत वांडटा. देखून इन लूक 6:36 आमकां सांगता जेजू, बी मर्सीफूल एज युअर हेवनली फादर इज मर्सीफूल. खरेंच आमी जाता काय? भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरान आपल्या जिवितान भोव करून जी खोऱ्या देवाक सोडून ह्या सोयंबाच्या वस्तूक बोसताली, तांचे सगळें देवाचें उतर परगट करून, क्रिस्ताक परगट करून तांचे सगळें काकूत तो दाखयता. आनी आयचें पयलें वाचप, इजायास प्रवादाचें वाचप आमकां सांगता हीच ती वाट, तेच वाटेन चल. तर ही ती सुम्या जेजू क्रिस्ताची काकुतीची वाट आमी चलूंक जाय. आनी ही काकूत भोव करून आमी दुसऱ्यांक दितना पयले सुवातेर आमी आमच्या जिवितांतल्यान दुसऱ्यांक भोव करून आमच्या दुस्मनाक आमी दिवंक जाय. आजकाल क्रिस्तांवाचे दुस्मान चड आनी मागणी चड.
प्लस एन मायनस इज इक्वल टू गड्डा. सर ह्यो वस्तू जातात ताका लागून आमी इम्प्रूव खंयच्यानूय जायनाय, आमी शेडेमोडी जाता, लूकवर्म आमी जाता. तर हो काकुतीचो रस्तो जो जेजून आमकां दाखयला तो आमी दवरूंक जाय. आयचे शुभ वर्तमानात आमी आयकता जेजू स्वर्गीच्या राजाची बरी खबर परगटीत आनी जिन्सां पिडा रोग बरो करीत गांवां आनी नगरांनी भोंवतालो, म्हणजे लोकां सोबे काकूत दाखयतालो. जांकां समाजाचे देगेर आसात तांकां देवाची काकूत वांटतालो. Near that pool for 38 years he was paralyzed over there. ताचे सोबे तो आपल्या धर्मा प्रमाणे तो आपलो कायदे वो तेंचे ट्रेडिशन आसलें तें फॉलो करिना. तो म्हणटा ताका सांगता तुका बरो जावपाची खुशी आसा, उठ तुजें अंतरूण घेवन चल. ताचे सोबे तो उतरांतल्यान काकूत दाखयता. मुखार आमी पळयलें जाल्यार 10 जावं कोडकार धांवून येता जेजू चडशीं, तांकां भारायलोले, समाजान भारायलोले, तांचे सोबे जेजू काकूत दाखयता आनी ते 10 जाण बरे जातात. पूण एकलोच येवन देवाक दिनवासता. मागीर ती विधवेचो एकलोच पूत मेलोलो, जेजू ते सायडीन बेतालो. जेजू तिचे चुचुरे करता, तिचे सोबे काकूत दाखयता आनी हे मेल्ल्याक जिवंत करता आनी परतून आपल्या आवयच्या गोपान घालता. कुर्सार मरतलो चोर पयलो दोगांय जेजूची केबाणां करतात. मागीर तांतलो एकलो जेजू लागीं बोगसोणें मागता आनी जेजू कितें म्हणटा, टुडे यू वील बी विथ मी इन पॅराडायज. ताची सोबे काकूत दाखयता. आमी म्हणपाचें हय आख्खें वर्स भर जिवीत भर बरें फलगमालें आत येयला काकूत मागोंक, ताण बामातो तापड म्हणटली आमी. सो जिजस, वेन वी हॅव द कॅरेक्टर ऑफ जिजस वी वील शो मर्सी लायक जिजस, अदरवायज वी वील शो मर्सी लायक द वर्ल्ड. तर अशे तरेन जायते कोणी जेजू काकूत दाखयता आनी तांचें जिवीत बदलता. अशें भाग्योन फ्रांसीस शावेरान आपल्या जिवितान केलें. देखून आज लेगून ताची कूड, ताची मेल्ली कूड भावार्थ परगट करता. कितें वता? भावार्थ परगट करता. आज कितले जाणांक हिंगा हाडटात. आज आमच्या घरांनी जायतो लोक येता, म्हजेर मागणें कर, म्हजें मागणें कर म्हण येता. कोण येता? तुमगे येताय एटलिस्ट दिसता 10 पूण येताय. हिंगा दीस रात आसता. हांव हिंगा 3 वर्सां आसलो आनी हिंगा 5 म्हयने आसलो तेन्ना जायतो लोक येतालो. कित्याक ताची मेल्ली कूड दुखून भावार्थ परगट करता. आनी आमी कितें परगट करता? आमी कितें परगट करता तें आमी चिंतपाचें. देखून आमच्यांनी ही काकूत कशी आनी खंय दाखोवंक जाता 3 सुवातांचेर तुमच्या दोळ्या मुखार हांव दवरतां. ती तुमी पळयात. खरेंच हांव काकूत दाखयता जाल्यार असले मनीस समाजाचे देगेर न्हय पूण आमच्या कुटुंबाचे देगेरूय आसात. पयले सुवातेर टू माय सेल्फ. जेन्ना हांव चुकता तेन्ना हांव कितें करता काय, वो जेन्ना म्हजे लागीं महापातक जाता तेन्ना हांव कितें करता काय, वॉट थॉट्स आर कमींग, सुसायडल थॉट्स आर कमींग, नॅचरल इट इज. पूण वचून तूं सुसायड करता, प्लॅन करता, दॅट इज अननॅचरल. पूण जेन्ना तसली थॉट येता तेन्ना, सुसायडीची थॉटां येता तेन्ना तूं वचून देवा सुरची बोगसोणें मागता आनी म्हणटा सायबा हांव पडलो, म्हाका बोगूस, लोक कितें म्हणटा तें म्हणून दी, पूण हांव म्हाका बोगशिता, हांव तुज्या शेरोणा येता. No one is perfect in this world. I am not perfect. You all are not perfect. Not even the Holy Father is perfect. Everybody is weak. So, but we strive to be perfect. So, your worth is more than your mistake. Whether it is a mortal sin, whether it is a venial sin. So, your worth is more than the mistake. But mistake करीत राव नाकात. Bogus, never hate yourself because of your mistake. Never curse yourself. आणि पत्तून नाका आवय हांवें आनी करूंक जाल्लें, करूंक ना तें. डोंट गो टू युअर पास्ट विथ दिस नेगेटीव थिंग्स. दुसरी सुवातेर टू युअर फॅमिली मेंबर्स. बरें तें कर. जी कोण तुका काटाळटात, जी कोण तुका लेखिनात, जी कोण तुजेर आड आसा, तुजेच कुटुंबाचे वांगडी, जे कोण तुगे भाव भयणां तुजे जोळटात, तांचे पासून पयले सुवातेर मागणें कर तुज्या कुटुंबांत. प्रेयर चेंजीस एवरीथींग. मागीर कितें बरें करूंक जाता तें कर. आनी बो करून असलो मनशाक केन्ना एक्सिडंट जाता, केन्ना दुयें जाता, चोय म्हाका एणें पिडापीड दिली न्हू, म्हाका एणें त्रास दिले न्हू, तर देवान हांसलें ताका, चोय चोयला बेस्ट. हो देव आमचो न्हू, हो कोण कुड्ड्यांचो देव आसतलो. समजलो न्हू. तर आमी आमच्या कुटुंबांत आसलेल्यांक
काकूत दाखोवंक जाय. नो टीट फॉर टॅट बट ओन्ली मर्सी. आनी जेन्ना हें आमी करतले तेन्ना आमच्या कुटुंबांत आमी ह्या काकुतीचे सागोर आमी जातले. आनी निमाणे सुवातेर आवटसायड आ फॅमिली भाग्योन फ्रांसीस शावेरान विधवा सोबे, अनाथा सोबे, जी कोण नेणार आसली तांचे सोबे, जी कोण जाणटी आसली तांचे सोबे आपल्या उतरांनी कोन्यांनी ताणें काकूत दाखयली. कितें करून? एक क्रॉस हातीन घेवन. आज कोण क्रॉस घेवन गेले म्हणटले अरे ती पीश मरे क्रॉस घेवन वयता, अरे तो पीस मरे क्रॉस घेवन भोंवता म्हणून. क्रॉस घेवन वचपाची गरज ना. आय एम द लिवींग क्रॉस ऑफ क्रायस्ट मूड आनी वस आनी जेजूक तुज्या जिवितांतल्यान समाजाक पुरगूट कर. बो करून जी अनाथ आसात, विधवा आसात, जी कोण उत्सोडीक सांपडलीं आसात, जी कोण जाणटी आसा तांकां तुज्या बऱ्या उतरांनी कोरण्यांनी तांकां तांची सोबे काकूत दाखय. हेंच करूंक भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराक फुडें घालून आमकां पवित्र आत्म्याची शक्ती मागुया.